मागीर टेंडर आज आमी सोंप्याचोय टेंडर फ्लोट केला, कळ्ळें न्ही? सोंप्याचो टेंडर फ्लोट केला. आमकां आमी आतां हांवूच आतां पळयता की मुन्सिपालिटी जेन्ना सोपो कलेक्शन फेस्त करता कलेक्शन तेन्ना आमी पळयता की प्रत्येक फेस्ताक आमी आतां हांवें म्हज्या टेन्युअराक ती 3 फेस्त जाली, तिनूय फेस्ताक एबाव 35 लाख 35 लाख 36 लाख 35 लाख 36 लाख हांवें कलेक्ट ऑन रेकॉर्ड आसा. सो त्या दुसरे हांवें तें इन्क्लुडींग फेस्त केलां, कित्याक तो कोण सोंपो कलेक्शन करपी आसता पळय ताकाय कितें तरी बेनिफीट जावनी आनी त्या हेणें आमी सोंपो इन्क्लुडींग सोंपो टेंडरूय केलें. कळ्ळें, फक्त इतलें की कोण खंयच्याय टायमार लावूंक शकता म्हणून आमी ती आज स्पेशल मिटींग घातल्या. बाकीचे सगळे पेंडींग व्हडलेशे पेंडींग आहा, टायम मेळ्ळो जाल्यार स्पेशल परमिशन बी घेवन आमी घेवपाक मेळटा जाल्यार पळयता, पूण प्रोविजन ना, कोड लागतरी घेवपाक मेळना मिटींग. एमर्जन्सी कितें आसल्यार करचेच पडटलें. डोर टू डोर टेंडर कितले आसा? Door to door around some 2.95 2 crore 95 lakh कितले दोन्ही एजन्सीचे 6 6 6 इच इच 673 दोन्ही दोन्ही मेळून फातोर्डा अमावंट दिलो मायज आसा 6.2 एजन्सीज 3 कोटी कितले 3 कोटी 1 कोटी 3 कोटी 20 लाख 30 लाख आनी कितले हांव एक्झॅक्टली फिगर म्हाका. आनी तुमी टेंडर फ्लोट करतले? हय, आज ऑलरेडी आमी अप्रुवल बी पुरो धाडला, फक्त आतां टेंडर फ्लोट करपाचें उरलां ते because of हय तेंच हांवें तेंच आमी मिटिंगार डिसायड केलां. कितें म्हणलां पळय कशें आसा सोपो टेंडर आतां पीडीएचो म्हाका आयकपा आयला की पीडीएचो 3.5 कोटी कितें टेंडर काडला म्हणटा. पीडीएचो 8 जाण खंय बिडर आसले, 8 जाण बिडरीन खंय त्या दिसा ऑब्जेक्शन काडलें, फॉर्मूच भरपाक.